पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. मोगाळ बापा, ह्या कोरेजमाच्या काळांत आमी भितर सरल्या आणि ह्या वेळार सोंपोंक हो कोरेजमाचो काळ पावलो. 5व्या आठवड्यांत आमी आसा. सुमया, आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक तुवें आमकां संदी दिल्याय. मोगान तूं आमकां परत आपयताय, तुजेशी परत आपयताय. खरेपणी हो तुजो थाळो आयकूंक, खरेपणी ह्या थाळ्याक जबाब दिवंक आनी खरेपणी तुज्या सांगाता आमचे फुडले जिविताची पयण करूंक तूं आमकां आदार आनी गोठाय दी. मोगाळ माये, माग आमच्या पासत. नवान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सापूच जेजू. बागेन मरे देवाचे माये, आमच्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सापूच जेजू. बागेन मरे देवाचे माये, आमच्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव सापूच जेजू. बागेन मरे देवाचे माये, आमच्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आता आनी सदा सदाकाळ. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी. आमेन. बुसिया मोगाच्या बाबडीनो मेळटा. लुकाच्या शिववर्धमानान 7व्या अवेस्वरान 30 आनी 6 वळींतान देवाचे उतर म्हणटा की जेजू एका फारिसेवाच्या घरांत बसून आसलो आणि थंयसर बसून आसतना तो जेवणाक बसलेलो तेन्ना एक उस्तोरी, एक पातकी उस्तोरी भितर सरता. ती ताच्या पांयासरशी येवन बसता आणि दुख्खां गळोवन ताचे पांय ती धुता आपल्या दुखांनी आणि आपल्या केसान ती ताचे पांय पुसता. आणि मोगाच्या बाबडीनो, आमी जर त्या काळाच्या जुदेवांच्या समाजाचेर नदर मारली जाल्यार उस्तुऱ्यांक मान नासलो. उस्तुऱ्यांनी फाटल्यान रावंक जाय आसलें. समज एक कुटुंब चलतालें आनी तेन्ना समज गोरकार फुडें चलता जाल्यार गोरकान फाटल्यान चलोवंक जाय आसली. आनी इतलेंच न्हय, तेन्ना अशें आसलें की समज खंयसर केस जाली आनी केस जाता तेन्ना कोर्टान एका उस्तुर्याचे गोवायकी घेनासले म्हणून की तिची गोवायकी मानूंक जायना. तर असलो वेळ तो, असलो काळ तो, असलो समाज तो. तेन्ना जेजू बसता आनी बसलेलो आसतना एक पातकीण उस्तुरी भितर सरता. सगल्यांक खबर आहा ती पातकी म्हणून, सगल्यांक खबर आहा ती वायट जिवीत जियेता म्हणून, सगल्यांक खबर आहा ताचे जिविताची वागणूक आनी ताची जिविताची चाल कसली काय म्हणून. आनी तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो ही उस्तोरी भितर सरता आनी जेजूचे पांयाक धुता आनी ताचो उमो घेवंक लागता. तिका समाजान मान नासलो, तिका कोणूच घेनासलो, स्विकार करिनासलो. आनी ती जाणव आसली हो फारिसेवाचें घर म्हणून. पूण ही उस्तोरी आयली कित्याक तिका दुसरो उपाय नासलो. तिच्या काळजाचे भार तिका उक्ते करूंक, त्या काळजाचो भार भायर काडूंक तिका दुसरो उपाय ना म्हणटूच ती आयली त्या जेजूक सोदूंक. ती जाणव आसली थंय म्हाका मोग मेळटलो, थंय म्हाका बोगसणें मेळटलें, थंय म्हाका सोडवण मेळटली, थंय म्हाका सुटका मेळटली. ताका लागून तिणें परवा करूंक ना, तिणें चिंतूंक ना फारिसे वगैर तो बसला, तिणें चिंतूंक ना ते कितें म्हणटले, तिणें म्हणून चिंतूंक ना लोक म्हज्यो खबरो करतल्यो, तिणें म्हणून चिंतूंक ना लोक म्हाका घोडे घेवचे ना. पूण ती आयली, एकूच तिच्या मनान आसलें, म्हाका जेजूक भेटूंक जावो. I want to see and meet the Lord. That was only desire of her heart. She was a sinner and she knew it. ती पातकी म्हणून आपण जाणव आसली, ती उस्कोत म्हणून ती आपण जाणव आसली. पूण ती आयली हे जाणव जावन की म्हाका थंयसर मोग मेळटलो, म्हाका थंयसर बोगसणें मेळटलें. ताका लागून ती आयली. आनी आयज मोगाच्या बाबडीनो, आयज तुका आनी म्हाका प्रश्न, आमचो मोग आमी खंय सोदता? Where are we looking for love? हो प्रश्न तुका आनी म्हाका.
कित्याक जायते फावटी आमच्या संवसाराचे नदर मारल्यार आमी जायतीं जाणां चुकता कित्याक आमी मोग सोदता पूण फावो त्या जाग्यार सोदिना. We are all looking for love. We are searching for love. आमी मोगाक आशेता. बायल आशेता गोवाच्या मोगाची, गो आशेता बायलेच्या मोगाची. आनी एक फावटी जेन्ना ते काळजारांत मेळना गो भायर मोग सोदता, बायल भायर मोग सोदता. भुरगीं आवय बापाय थावन मोग मेळना तेन्ना भायल्यान इश्टां थाय, फ्रेंडां थाय, बॉयफ्रेंडां थाय, गर्लफ्रेंडां थाय मोग सोद सर्चिंग. We're all searching for love, and that is the big question. Where are we searching for love? आयज मोगाच्या बाबडीनो, आयज या कोरेस्माच्या काळांत हो प्रश्न तुका आनी म्हाका आमी विचारता तेन्ना ह्योच तरी कांयच परवा करिनासतना आयली जेजूच्या पांयां सुरशी. आमी कोणाच्या पांयां सुरशी वेता काय? आमी कोणाच्या पांयां सुरशी वचून आमी मोग सोदता? खंयच्या मनशा थाय, खंयचे संवय थाय आमी वचून आमी मोग सोदता? टुडे द क्वेश्चन इज वेर आर वी लुकिंग फॉर लव? आनी जेन्ना आमी चुकीच्या जाग्यांचेर आमी मोग सोदता तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो आमी हारवता, आमी तुटून पडटा, आमची काळजां तुट्टात. पूण तरी आसतना आमकां एक देव आहा जो निमाण्या वेळार पासून येवंक शकता. आनी आयज तुका आनी म्हाका उलो, तुका आनी म्हाका आपोवणें ह्या देवाक सोदूंक, ह्या देवाक उलो मारूंक, ह्या देवाच्या पांयां सुरशी वचूंक. एक खरी घडणी सांगता. घडली थोडी वर्सां फाटीं. म्हजो इश्ट, तुमी कडेन एक जायत जाण वळखता आसतले, फादर जोझफ हेडाट, UK डिवायन UK मिनिस्ट्री. तो थंयसर UK वेच्या आदीं केरला एसिस्टंट डायरेक्टर म्हूण आसलो. आनी एक दीस कुमसार कावन्सिलींग प्रिचींग सगळें करून मुदयानीचेर न्हिदोंक गेल्लो. सुमार सकाळीं 2 ताका फोन येयलो. जेमेर आहलो, जेमेचे बारार आहलो. ताका फोन येयलो. एका तरणाट्या चेड्याची आवाज. तो फादरीक सांगता 2 सकाळीं उठून, फादर म्हज्या गर्लफ्रेंडान म्हाका सोडला. फादरीन म्हणलें, फादर जेमेर आहलो. फादरीन म्हणलें आतां सोडला? ना म्हणपा लागले. फादर काल सोडला. फादरीन म्हणलें आमी फाल्यां उलोवया हेजे विशीं. तो म्हणपाक लागलो, हो तरणाटो म्हणपाक लागलो, फादर फाल्यां पासून रावल्यार चड लेट जातलें. फादर म्हणलें कित्याक लेट जातलें? तो म्हणपाक लागलो, फादर हांवें ईख घेतलां. आय हॅव टेकन पॉयझन. फादर म्हणपाक लागलो, उठलो, जॅम गेली म्हणपाक लागलो हें आयकोन. फादर सांग तुजें नांव कितें? तो भुरगो म्हणटा हांव सांगपाक ना. आनी फादर विचारता, फादर म्हजे गर्लफ्रेंड पोत्तून येतलें? फादरीन विचारलें, बाबा तूं खंय रावताय? तो म्हणपाक लागलो, आपूण चिकमंगळूर म्हणटा त्या गांवांत रावता. हें पडटा कर्नाटका. फादर तेन्ना आहलो केरला. आनी तेन्ना फादरीक आवाज आयलो, ह्या तरणाट्याच्या हातींतलो फोन पडटा. तो फोन पडटा तो आवाज आयलो. आनी तेन्ना रोखडेंच फादरीन युथांक, जे युथ सगल्यांक शिंपडल्यात, डिवायन युथ शिंपडल्यात, तांकां फोन करून म्हणलें, पळय उमक्या नंबरांत हांव म्हाका फोन येयला. हो तरणाटो तो म्हणटा आपणें ईख घेतला म्हणून. तो म्हणटा आपूण चिकमंगळूर रावता आनी हो ताजो नंबर, मातशें ताका सोदून काडात. आनी थोड्या वेळान ह्या युथान फोन केलो आनी म्हणलें, फादर आमकां कोण तो कळ्ळा, तो सुमार 40 आनी 5 मिनटां पयस आमचे तावन रावता. फादर म्हणलें आतांच वसात. आनी तेन्ना ह्या तरणाट्याचो फोन येयलो पोत्तून. आनी फादरीक म्हणलें, फादर म्हजें गर्लफ्रेंड येतलें पोत्तून. फादर म्हणजे तुजे गर्लफ्रेंडाचे सोड. फॉरगेट अबाउट युअर गर्लफ्रेंड. इट इज इम्पॉर्टंट फॉर यू टू रिकन्सायल विथ गॉड. देव आतां संधान करूंक भोव म्हत्वाचें. आनी तेन्ना फादरीन म्हणलें, फोना वयल्यान कुमसार इगोर्स मात पवित्र सभा परवानगी दिना, पूण हांव सांगता तशें कोर म्हणलें फादरीन. आनी फादरीन ताका म्हणलें, तुज्या पातकाचो उगडास कोर आनी जेजूक सांग, जेजू म्हाका बोगूस. जीसस प्लीज फॉरगिव मी. 3 पावटी. आनी ह्या तरणाट्यान म्हणलें, हुस्कार घेवंक जायना.
फोर्सान उस्कार घेता, जीसस प्लीज फॉरगिव मी, जेजू म्हाका बोगोस 3 पावटी म्हणलें. आनी मागीर फादरीन म्हणलें आतां 3 पावटी म्हज्या फाटल्यान म्हूण, जीसस आय लव यू, जेजू हांव तुजो मोग करतां. आनी हे तरणाट्यान 3 पावटी म्हणलें जेजू हांव तुजो मोग करतां. आनी तेन्ना पोत्तून ताच्या हातींतलो फोन पडटा, तो फोन सोकला पडटा, तो आवाज फादरीक आयलो. आनी मागीर ताजो फोन येवंक ना. तेन्ना युथाचो फोन आयलो, फादर आमी ताच्या घराशी पावले. हांव घराच्या दारार मारल्यार घर देर भितरल्यान बंद केलां, पूण कोण देर काडिना. लायट भितर चालू आहा पूण कोण देर काडिना. फादरीन म्हळें शेजाऱ्यांक कळय आनी देर फोड. शेजाऱ्यांक खबर दी कित्याक लागून म्हणून. आनी तांणी शेजाऱ्यांक खबर दिली आनी युथान हें देर फोडलें. देर फोडून भितर सरल्यार हो तरणाटो पडलेलो आहा सोयराणा भायर. आजून मातशें जिवीत आहा पूण हुंकलोलो. आनी ताका उबारलो, ताका हॉस्पिटलान व्हेलो, ICUन घाल्लो. दोतोरान ताजी तपासणी केली आनी दोतोरान कितें वखद दिलें तें सगलें एक भितर आहा तें भायर काडूंक. आनी ताणें म्हणलें आमी पळयलेलो तो हुंकलोलो म्हणून. तेन्ना दोतोरान म्हणलें तो वाचवतलो. हुंकलो देखून तें ईक ताजें आख्खें तें ईक ताका लागोंक ना, तेका लागून तो वाचवतलो, तो मरचो ना. 2-3 दिसांनी ICUंतलो भायर सरलो. आनी मागीर जेन्ना नॉर्मल वॉर्डान आयलो तेन्ना ताणें फादरीक फोन केलो आनी म्हणलें फादर थँक्यू आं, तुवें म्हाजें जिवीत वाचयलें. फादर म्हणलें भाशवार. आनी फादरीन ताका विचारलें कितें जालें तें सांग. तेन्ना हो तरणाटो म्हणूंक लागलो, फादर म्हणपाक लागलो फादर हांवें ईक घेतलें, ईक घेवन तुका हांवें फोन केलो. तेन्ना हांवें तुका फोन केलो तेन्ना म्हज्या पयले पावटी तुजे कडेन उलयता फोन म्हज्या हातींतलो पडलो. मागीर म्हणपाक लागलो म्हज्यान चलोंक जायनासलें. I crawled to the phone. 4 बायांचेर वचून हांवें फोन काडलो कसो तरी करून. पोत्तून तुका फोन केलो. तेन्ना 3 पावटी तुवें म्हाका म्हणोंक लायलें जेजू म्हाका बोगोस. मागीर 3 पावटी तुवें म्हाका म्हणोंक लायलें जेजू हांव जो मोग करतां. हें म्हणल्या उपरांत फादर म्हज्या हातींतलो फोन पडलो आनी म्हज्यान थंयसर परत पावना जालो. पूण फादर हांव सोयराणान भायर पडचे आदीं फादर देर बंद आहलें. पूण त्या बंद देरांतल्यान हांवें एक धोवें लांब आंगोस्त्र घालून भितर सरता त्या मनशाक पळयलो. तो त्या बंद दारांतल्यान भितर सरलो. म्हजे कुशीन तो येवन बसलो फादर. आनी ताणें म्हाका उबारलो, आपले मांडयेर दवरलो आनी म्हजें पोट ताणें चिड्डिलें. हांव हुंकलो आनी मागीर हांव सोयराणा भायर पडलो. निमाण्या वेळार पासून तुजो देव बंद दारांतल्यान भितर सरोंक शकता. तुका उबारतलो, आपले मांडेर दवरतलो, आपल्या गोपांत आपले वेंगेन तो घेतलो आनी मागीर मोगाच्या बाबडीनो तुजे भितर जें रिगलां, पातकाचें विकोटाय जी रिगल्या, पातकाची खारसाण जी रिगल्या ती तो काडूंक तो बरें जाणो कशें काडचें. म्हज्या भावा म्हज्या भयणी आयज तूं ताजे लागीं बोगसोणें मागतलोय काय, आयज तूं ताका ताजो मोग करताय म्हूण सांगतलोय काय, जाल्यार तुजो देव, म्हजो देव, आमचो देव तुजे आनी म्हजे खातीर तो रावला. तुजे आनी म्हजे खातीर तो आशेता, आमच्या मोगाक तो आशेता, तो रावता. केन्ना म्हजी म्हजो पूत म्हजी धूव म्हाका आपयतली आनी हांव तांचेशी वेतलो. Call him, he will come. Cry out to him, he will listen. Shout to him, he will hear. But I tell you, we stop crying because we are comfortable where we are. आमकां सोंपें आहा त्या काळोखान पातकान रिगोन रावंक, ते मेळेपणान रिगोन रावंक. पूण आयज जेन्ना सोमी आमकां आपल्या मोगान उलो मारता, जी उतरां ताणें कालच्या दिसाक जी कोण मिसाच्या बिठेंत आमी जोर शुभ वर्तमान आयकलां, निमाणी वोळ शुभ वर्तमानाची, हांवूय तुजेर फरमोण मारिना, वच पूण पातक करिना काय. गो अँड सिन नो मोर. हीच उतरां मोगाच्या बाबाडीन जेजूची. हांव तुजेर फरमोण मारिना. आय डू नॉट कंडेम, आय डू नॉट डिस्ट्रॉय. जशें आमचे भयणीन म्हणलें जेजू आयलो तेन्ना द सन ऑफ मॅन, God gave his only son not to destroy the world but to save the world. आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिलो संवसाराच्या ताळणा खातीर, न्हय संवसाराचे नश्ट करूंक, संवसाराचो नाश करूंक,
न्हय संवसार काबार करूंक, न्हय मनशा कुळाक काळोखान सोंपोवंक, पूण मनशा कुळाचें थारोवण करूंक सोमी आयलो. ह्या सोमयाक आमी ओळखूंक प्रयत्न करता काय? ह्या सोमयाक आमी सोदता काय? ह्या सोमयाक आमी उलो मारता काय? ह्या सोमयाक आमच्या दिसा दिसपडी जिविताच्या दर एका परिस्थितीन, दर एका खोस्टान, दर एका त्रासान मोगाच्या बाबडीनो आमी ताका सोदता काय? एक दीस जेजू उलयतालो. जेजून म्हळें जुवांच्या शुभ वर्तमानान 14व्या वेस्वरान 6 बळींत वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो 2 वळी उपरांत फिलीप ताका म्हणटा, सोमया आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. Show us the Father and we will be satisfied. सोमया आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. म्हज्या बाबा, म्हज्या भयणी, आमकां जेन्ना आमचो खरो बापूय कोण तो समजता, ताच्या मोगाची ओळख जेन्ना आमकां मेळटा, आमकां दुसऱ्या वस्तूंची, दुसऱ्या मनशांची, दुसऱ्या संवयेची, दुसऱ्या वडावणेची आमकां गरज पडना. कित्याक आमच्या खऱ्या बापूयक आमी वळखता. फिलिपाक एक गोट बरी समजली, पूण तो बापूयक ओळखूंक विसरलो. जेजूक पळोवन बापाक ओळखूंक तो पावूंक ना. जेजून फिलिपाक म्हळें, फिलीप, तूं इतलीं वर्सां म्हज्या बरोबर आसलो, आजून तुवें म्हाका ओळखूंक ना? जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता. He who sees me sees the Father. He who hears me hears the Father. He who listens to me listens to the Father. He who touches me touches the Father. He who embraces me embraces the Father. Do you touch? Do you embrace? Do you listen? Do you love the Father and the Son? Because when God offers us His love, that love demands a response. जेन्ना देव आपलो मोग आमकां ओथयता, त्या मोगाक एक जाबाबाची गरज. त्या मोगाक एक जाबाबाची गरज. मोग फकत मोगान जबाब दिवंक शकता. खरो मोग आमी वळखता जाल्यार त्या मोगाक आमी निमाणें म्हळ्यार मोगान आमी जबाब दिवंक शकता. मोगाच्या बाबडीनो, आंकुवार मारिया जेजूची मोग करी. आंकुवार मारिया जेजूची मोग करी. जेन्ना सुर्गींच्या बापान थारायलें सोडवणेची येवजण काडली, तेन्ना आंकुवार मारयेक थंयसर त्या सोडवणेच्या इतिहासान भोव म्हत्वाचो जागो, भोव म्हत्वाचो एक कार्य आसलें. आनी तेन्ना आपल्या संदेशकाराक आंज बोडव्याक गाब्रिएला दुताक तो धाडटा आंकुवार मारयेची परवानगी विचारूंक. कित्याक मोग बोळ करिना, मोग फोर्स करिना. लव नेवर फोर्सेस. Love always gives freedom. As the saying goes, if you love something, set it free. If it comes back, it's yours. If it doesn't, it never was. If you love something, set it free. If it comes back, it's yours. If it doesn't, it never was yours. ताका लागून जे सोम्या बाप सुर्गींचो बाप आंकुवार मारयेक स्वतंत्राय दिता आनी ताका विचारता, तूं आसाय तयार म्हज्या पुताची आवय जावंक? ची केदें व्हडलें प्रश्न तें, केदो व्हडलो प्रश्न. कित्याक ती जाणा ती काजारी न्हय. कित्याक ती जाणा तिचेर लोक दुबावतलो. कित्याक ती जाणा तिका जिवेशी मारपाक लोकांक संदी मेळटली. हें सगळें जाणो जावन ती एक प्रश्न विचारता, खरें म्हाका दादल्याशी संबोद ना म्हणटा वचें कशें घडटलें? तेन्ना तिका जाबाब तो देवदूत दिता, सर्वेस्पराची शक्ती तुजेर देंवतली.
पवित्र आत्मा तुजेर सावडी घालतलो आनी तूं गोरबेस जातली. तिणें वय म्हळें, उगडासोर मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. मारयेन वय म्हळें आनी आमकां दिसता ती एकूच फावटी मारयेन वय म्हळें, पूण अशें न्हय. जेन्ना तेच ती उलयता उलयता देवदूताशी तिका कळ्ळें, देवदूताशी उलयता उलयता तिका कळ्ळें की तिची बापूल भयण एलिझाबेथ गोरबेस आहा. तेन्ना मारयेन त्या त्या दोंगराच्या नोगरान चोलून वचूंक वय म्हळें. आपूण गोरबेस आसतना असले परिस्थितीन आपले बापूल भयणीक अदी गरज म्हूण समजून ती गेली थंयसर. ती जाणा आपली बापूल भयण ओग्गी लिपोवन बसले म्हणून 6 म्हयने तिका पवित्र आत्म्याचे देणे दिवंक आनी कुस्व्यान आसलेल्या बाळकाक पवित्र आत्म्याची माखणीक दिवंक आंकवार मारयान वय म्हळें चोलोन वचूंक त्या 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 नोगरान, दोंगरी नोगरान. 3 म्हयने सेवा चाकरी केली, आयली परत. आनीक थोडे म्हयन्यांनी जुझे ताच्या आदी जुझे दुबावता, कितें करचें, सोडून दिवचें. तेन्ना मारिया सांगिना अशें अशें घडलां. मारिया स्पोस्ट करिना, मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. मोगाक लागून ती ओगी रावता. ती रावता. आपलो खरो मोगी देव केन्ना जुझेक सांगतलो आनी आपल्या खरे मोगी देवान जुझेक सांगले उपरांत जुझे तिजे लागीं लग्न जाता. लग्न जाल्या उपरांत थोड्या म्हयन्यांनी जुझे तिका सांगता, आमकां बेल्या शारान वचूंक जाय. 9 म्हयने गोरबेस आसतना जाणात कितलें पयस. अशें न्हय की हांगा थावन पणजे गेलें. आपल्या घरांत हांव बेल्या शारांत सुमार 80 मायल्स म्हणजे ऑलमोस्ट 120 किलोमिटर. म्हणजे कितें जाणा तूं, पेडण्या सावन काणकोण. अशें आमकां दिसता हिंगा सावन बाजारान चलोन गेले. ना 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 नाजाल्यार कालाफर सावन मेर्शी पावले आमी, तितलें न्हू. काणकोणा तावन पेडण्या इतली दूर, इतलें पयस ती चलत आयली 9व्या म्हयन्यांत. हॉस्पिटल ना, हॉस्पिटल सोड, घर ना, रावंक तिणें वय म्हळें. कित्याक मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. She said yes. She said yes to the journey, to the cold, to the dark nights, spending those nights in the open, भायल्यान न्हिदप, रावप, चलप. तिणें वय म्हळें. कित्याक मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. गेली फुडें, पावली बेल्या शारांत. एक दार बंद जालें, दुसरें दार बंद जालें, तिसरें दार बंद जालें, चौथें दार बंद जालें. सगळे खानावळी बंद, लोकांची दारां बंद, लोकांची घरां बंद. तेन्ना तांकां एक गोरवांचो गोठो मेळ्ळो. तेजें दार उक्तें आसलें. मारयेन वय म्हळें, कित्याक मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. आपल्या भुरग्याक गोरवांच्या गोठान जल्माक हाडली आनी ताका गुटलायलो आनी थंयसर खावणेन ताका घातलो. मारयेन वय म्हळें. जायती तयारी केली आसतली तिणें घरा कडेन. भुरग्याक अशी सांबाळटली, असलें अशें तिका न्हेसयतली, नेटयतली. पूण गोरवांच्या गोठ्यान ताका दवरचें पडलें. थोड्या दिसांनी जुझेन पोत्तून सांगलें, हेरोद ताका मारूंक सोदता. आमकां आतां राती पळोवन वचोंक जाय. मारिया उठली. आसा तें थोडें सामान घेतलें, आपल्या मोगाच्या पुताक घेतलो आनी मारयेन वय म्हणलें त्या रातच्या वेळार एका पोरक्या देशान वचूंक, इजिप्टाक वचून पळून वचूंक. कित्याक मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. इजिप्टाक रावली. पोरको देश, पोरकी भास, वळखो नासली मनशां, सोयरी पयस, इश्ट पयस, कोण ना, फकत ती बागेन जुझे आनी बाळूक जेजू. थोडे वर्सांनी पोत्तून
जुजे म्हणटा या आमी परत सगळें सोड जे गोर ल्हान गोरान रावताली गोर सोड पोत्तून या पोत्तून आयली मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय तिणी वय म्हणलें म्हज्या बाबडीनो तुज्या आनी म्हज्या जिवितान जेन्ना प्रश्न येतात जेन्ना त्रास येतात जेन्ना खोस येतात जेन्ना पिडा येता जेन्ना आडकोळी येतात आटेविटे येतात आमी ओय मोगाक मोगान जबाब दिता काय मोगाक मोगाची जबाब गरजेची Love alone can answer love. When the God of the cross comes to you, या खुर्साचेर उमखोळटा तो देव तुजेशी आनी म्हजेशी येता तेन्ना आपले घावे दाखोवन म्हजे पुता म्हजे दुवे तुजे खातीर ये म्हजे घावे तुजे खातीर ये म्हजे वळवळे तुजे खातीर ये म्हजे खोस्ट तुजे खातीर ये म्हजे दूख तुजे खातीर ये म्हजे कांटे तुजे खातीर ही म्हजी कूस विदल्या म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी आमचो जबाब कितें आमचो जबाब कितें एक तरणाटो जाका जाय ते कुडीची ताळणी येताली पातकाची ताळणी येताली तो गेलो बागीवन जुजे मारी एस्क्रिवा लागीं जुजे मारी एस्क्रिवा बागीवन ताजेशी गेलो आनी ताका सांगलें म्हाका असल्यो असल्यो ताळणी येतात तेन्ना जुजे मारी एस्क्रिवान बागीवन फ्रांसीस दी आसिसीची खबर सांगली की फ्रांसीस दी आसिसी जेन्ना ताका असली पातकांची ताळणी आयली ताणें आपलें आंग वस्त्र काडलें आनी एका कांट्याच्या रोजोयेच्या झाडार तो शेवटलो तो मुद्दम तो शेवटलो आनी हे कांटे रिगो सोर तसो थंयसर पडत रावलो आनी मागीर ही ताळणी सोयतनाची ताळणी ताजी सुटली आनी मागीर जोसे मारी एस्क्रिवान ताका ताका बागीवन बेनेडिक्टाची खबर सांगली बागीवन बेनेडिक्टाक असल्यो ताळण्यो आयल्यो बागीवन बेनेडिक्टाक असल्यो ताळण्यो आयल्यो तेन्ना ताणें आपलें आंग वस्त्र काडलें सगलो बर्फ पडलेलो थंयसर स्नो वॉज देयर ऑन द ग्राउंड ताणें आपलें आंग वस्त्र काडलें आनी ह्या बर्फान तो लोवलो एके भाशेन तोंडाय ते सारखे तोंड त्या जमनीचेर शेवटलो ही रोल्ड इन द स्नो अंटील ही वॉज लिटरली फ्रोझन अँड द टेम्पटेशन्स लेफ्ट हिम तेन्ना बागीवन जुसे मारी एस्क्रिवान ह्या तरणाट्याक म्हळें फ्रांसीस रोल्ड ऑन द थ्रॉन्स बेनेडिक्ट रोल्ड इन द स्नो वॉट हॅव यू डन You complain to me about your temptations. You complain to me that the temptations are coming again and again. What have you done? Moja baba, moja boini, mogak, mogachi zabab goros. Love must be paid back with love. Love is a decision. Love is not a feeling. Mog ek nicho, mog ek bhavana nui. एक पावडी आमकां मोग करूंक दिसना कित्याक ब्रादर कांय फिलींग ना फिलिंगाचेर कांय ना मोग एक दिसाक काजार जावन 10 वर्सां उपरांत 15 वर्सां उपरांत तूं उठोन चिंतली ह्या दादल्या लागीं हांव काजार जाल्ली बट लव इज अ डिसिजन लव इज नॉट अ फीलिंग बिकॉज फीलिंग्स विल गो फीलिंग्स आर लायक द विंड आयज हे वाटेन वारें फाल्यां दुसरे वाटेन वारें सोकाणी फुडें उठटा तेन्ना आमची सगळी वाऱ्याचो डिरेक्शन बदलता एक आयज खुशाल काय सगलो मोग फाल्यां सगळी तोंडाय काळोख तिसरे दिसा पावस आनी चवथे दिसा सुकती गो कितें विचारल्यार बाबा कितें जेवण आहा जाय जाल्यार घेया कितें घेया वस मेव तेव्हा हा आनी घोव बाडा चिंता आयज सुकती काय आयज पावस काय आनी थोडे दिसा जोगलो मारताय आनी गोड गोड मारता कित्याक आमची भावना बदलतात आवर फिलिंग्स चेंज but decisions don't change. That is why we make the major decisions of our life in front of witnesses. काजराचो नुच्यो एकसूरपणान करिना न्हू पळोवन काजार जाल्यार वय पूण आमी जेन्ना इगोचेन काजार जाता तेन्ना that is why God comes to Mary and asks for permission
to complete the plan of salvation. मारियेन ओय म्हळें आनी ओय ही ओय ताणें म्हणलें तें ओयकार ती चलयत रावली 12 वर्सां जालो तेन्ना जेजू 3 दीस देव मंदिरांत उरलो आनी सोदता खूंय पावलो म्हजो पूत. जेजून तिका म्हणलें तूं कित्याक सोदताली? नोकळो तूं हांव म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणून. तिका समजूंक ना देवाचें उतर म्हणटा पूण मोगान तिणें मोगाक जबाब दिलो आनी वय म्हळें आनी उतर आपल्या काळजान बाळगून सांबाळली आनी आयली परत. जेजू सांगाता 30 वर्साचे पिरायेर जेजू बरोबर ती गेली काना गांवांत लग्नाच्या समयार आनी थंयसर ह्या काना गांवांत लग्नाच्या समयार मारयेन पळयलें तांच्या लागीं दाका सोरोना. हें पळयतूच आपल्या पुताशी गेली. ती जाणव आसली जेन्ना तो आपलो वावर सुरू करतलो रोखडेंच तिका सिमियावान सांगलेलें तें बाकीत पुर्त जातलें. सिमियावान बाकीत कितें केल्लें? तुजें काळीज एक तोरसाद आसपास वित्तेली and a sword will pierce your soul. ती जाणव आसली जेन्ना जेजू आपलो वावर सुरू करतलो लोक ताजेर आड वेतलो ती जाणव आसली जेजू सोंसतलो कोश्ट सोंसतलो कित्याक ताणें संवसाराची सोडवण करची आसा ती जाणव आसली. तोरी आसतना तिणें आपल्या पुताक म्हणें पुता तांच्या लागीं सोरोना. तिणें आनी एक पावटी वय म्हळें मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. आयज हो मोग देवाचो आमचेशी येता. हो मोग आमचेशी येता आनी हो मोग मोगाच्या बाबडीनो तुका आनी म्हाका आमच्या लागीं जबाब मागता. जेन्ना जेजूक धरलो सिमांव पेद्रू पयस पयस आहलो आनी देवाचें उतर आमकां सांगता की जुवांवच्या शुभ वर्तमान उठ्रावे आवेस्वरान उठ्रावे बोळींत की सिमांव पेद्रू एका कळशाच्या उज्याशी उबो रावन शेकतालो. थोंडायेचे दीस आसले हिवाळ्याचे दीस आसले शेकतालो. आनी तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो एक चाकोर आयली आनी ताका म्हणलें आरे तूं ताच्या बरोबर रावलो ना रे? सिमान म्हणलें तूं बरें ना कितें गो तो कोण? हांव ताका वळखना पयले पावट पयत ताका हांव. तें गेलें पूण एक एक पावटी आमची चेडवां जीं आहात ते एक पावटी तेंच्या मनान कितें बसलें तें भायर सरना. तें येयलें पोत्तून तूं आहलो मग तेजे बरोबर तूं चुकलें सुंटलां कितें गो पोत्तून पोत्तून येता तें. हांव तेका वळखना. मागीर आनी कोण येयलें चाकून सगळीं चेडवां येता चेडूं नोट कोता कोण कोणा बरोबर वयता खूंय गेल्लो कोणा बरोबर आहलो तांबडे आंगोसर घालून आहलो सगळे नोट कोत्तात. आनी येवन सांगता तुजी भास पळय मरे तूं सारको गालिलेकारा भाशेन उलयता मरे तुगे भास सारकी साश्टी भास मरे. हा तेगे भाशेन उलयता सारको. तेजे बरोबर तूं आहलोय. तेन्ना सिमांव पेद्रून म्हणलें मुजेर शिरा पडून दी मुजेर शिरा पडून दी. हांव तेका वळखना. आय डोंट नो हिम. खूंय घडलें? कळशाच्या उज्याशी म्हणटा जुवांवचें शुभ वर्तमान चॅप्टर 18 वर्स 18. 21व्या वेसोरान जेजू पुनर्जीवन जाले उपरांत जेजू दोर्याचे देगेर उबो आसलो. 7 जाण शीस निस्तें मारूंक गेल्ले सिमांव पेद्रू तांच्या बरोबर आसलो. तांकां निस्तें कांयच मेळोंक ना रातभर. जेजू दोर्याचे देगेर उबो आसलो. ताणें म्हळें तरणाट्यानो तुमकां कितें निस्तें मेळ्ळां? ताणें म्हळें कांयच मेळोंक ना. तेन्ना जेजून म्हणलें उजवे वाटेन मार रांपूण वार मेळटली. रांपूण मारली. निस्तें इतलें पडलें तांच्यान रांपूण ओडूंक जायनासलें. तेन्ना जुवांव ताका वळखलो आनी जुवांवान सिमांवाक म्हळें
तो सोमी तो दर्याच्या देगेर राहतो तो उबो आसा तो सोमी तेन्ना देवाचे उतर म्हणटा सिमांव पेदरून आंग अस्त्र घातलें आनी ताणें उडी मारली पेंवोन तो आयलो जेजूशी ताणें निस्तें सोडलें ताणें वडे सोडलें ताणें सगलें सोडलें मोगाची जबाब जाय आयलो तो परत जेजूशी आयलो आनी जेजूशी आयलो तेन्ना ताणें पळयलें जेजून एक कळशाचो उजो थंयसर दर्याचे देगेर पेटयला कळशाचे उज्याशी तीन देव जिवांचे शुभोदमान 21व्या सरान आमकां मेळटा कळशाचो उजो सिमांव पेदरून देखलो ताका उगडास आयलो की कळशाचे उज्याशी तीन पावटी ताणें जेजूक नाकारलेलें आनी म्हळें हांव त्या मनशाक वळखना तेन्ना जेजू ताका आपयता सिमांव तूं म्हजो मोग करताय सिमांव जबाब दिता सायबा तूं जाणा हांव तुजो मोग करताय तो पोत्तून जेजू ताका विचारता आनी जेजू ताका म्हणटा पयलीं म्हजी मेंढरां राख पोत्तून जेजू ताका उलो मारता सिमांव तूं म्हजो मोग करताय तो म्हणटा सोमिया तूं सगलें जाणू हांव जो मोग करता तिसरे पावटी आनी जेजू ताका म्हणटा म्हजी मेंढरां राख तिसरे पावटी जेजू ताका विचारता सिमांव तूं म्हजो मोग करताय आनी तो म्हणटा जेजू सायबा म्हाका कांयच आनी उरोंक ना सांगूंक तूं सगलें जाणाय तेन्ना जेजू ताका सांगता म्हजी शेळयो राख पयलीं तुका जाय थंयसर तूं वेतालो इसुमांव पूण असलो वेळ येतलो तुका नाका थंयसर बांदून वतले नाका थंयसर आनी मोगाच्या बाबडीनो सिमांव पेद्रो जाय तें आल्लो फाटीं फुडें पूण जालो वडील पयले पवित्र सेचो जालो पाप साहेब पयलो आनी एक दीस रोमा शारांत जेन्ना तो बिस्म जावन आसलो पवित्र पुस्तकान मेळलो पूण इतिहासान आमकां मेळटा की एक दीस लोकांनी येवन सिमांव पेद्रूक म्हळें रोमी अधिकारी तुका जिवेशी मारूंक सोदतात पळोवन वच आमकां तुजी गरज आनी सिमांव पेद्रू उठलो सकाळच्या देसाक आनी पळोवन वेतालो रोमा शारांत एक रस्तो हा एपियन वे म्हणलो द एपियन वे ही वॉज वॉकिंग एंड रनिंग अवे फ्रॉम रोम अर्ली इन द मॉर्निंग तेन्ना चलता सिमांव पेद्रून जेजूक पळयलो जेजू खांदार व्हडलो खुरीस घेवन चलतालो आनी रोमाच्या वाटेन चलतालो आनी सिमांव ताका म्हळें सुम्या तूं खंय वेताय वेर आर यू गोईंग द लॉर्ड सेड टू हिम सायमन I go to take your place because you have left your place. तुझो जागो तुवें सोडलाय सिमांव तो जागो तुजो जागो घेवंक हांव वेता थंयसर तेन्ना सिमांव सुम्याचो पांयां पडलो वळलो आनी गेलो परत रोमा शारांत ताका धरलो ही वॉज अरेस्टेड ताका वेलो जिवेशी मारूंक कुर्सार किडावन पूण किरसार किडावंक वेलो तेन्ना ताणें म्हळें हांव युक्त न्हय म्हज्या सोम्या भाशेन मरूंक हांव युक्त न्हय सोम्या भाशेन मरूंक म्हाका पोत्तो कुर्सार किडायात पांय वयर तोकली सकल ताका लागून सिमांव पेद्रूक पोत्तो कुर्सार किडायलो मोगान जबाब दिली म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी जेजून ताका विचारलें सिमांव तुजो म्हजो मोग करताय सिमांवाक सांगींक सोमी सांगता ताका हांव सगळें जाणू आसतना अजून तुजो मोग करता हांव जाणा कळशाचे उज्याशी तुवें म्हाका वळखना म्हटलां पूण हांव तरी आसतना तुका वळखून सिमांव हांव तुजो मोग करता माय चायल्ड माय ब्रदर माय सिस्टर Your God knows you through and through. There's nothing hidden from him. ताचे तावन लिपलेले कांयच ना ताचे तावन धांपलेले कांयच ना ताका अनवळखी कांयच ना सगळें ताका ठावें everything is known to him. My dear friends, today our God calls you and me to respond to this love with love as Mary did
मारिया फुडें गेली. मारिया फुडें वचून लोकांनी म्हणे तुजो पूत पिसो जाला, तुजो पूत पोटियो, तुजो पूत बेबदो, तुजो पूत सगळे पातकिणी बरोबर बसता. हे सगळे आयकून मारिया पळोवंक ना. मारिया पुता बरोबर रावली. कित्याक ती जाणा तो मोग आनी ती जाणा मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय म्हणून. गेली फुडें पुताक निरपराधी आसतना दवरलो. निरपराधी आसतना ताजेर फॉर्मोण मारलें आनी सगळे शीस पळोवन गेले. सगळे शीस पळोवन गेले. सिमांव पेद्रू पळोवन गेलो, जाकोब पळोवन गेलो, आंद्रे पळोवन गेलो, जूड पळोवन गेलो, माथेव पळोवन गेलो. पूण मारिया जेजूशी चलत गेली. कुर्साचे वाटेर जेजूक ती भेटली. कित्याक मोगाक मोगान जबाब दिवंक जाय. जेजू कुर्सार उबारलो तेन्ना फकत दोगूच ताचे मारिया आसली. मारिया मागदलेन आनी जुआंव. मोगाचो शीस. 12 एकलो पळोवन वचोंक ना तो जुआंव. कित्याक ताणें आपले कान जेजूच्या ओड्ड्यार दवरून जेजूच्या काळजाचो आवाज ताणें आयकलो. He heard the beating of that sacred heart. He heard the heartbeat of love. He heard that heartbeat. And when he heard the heartbeat, he couldn't run away. Every person who hears the heartbeat of love will remain even if there is a cross. If today we are running away from the cross, it is because we have not heard the heartbeat of love. Listen to that heartbeat. Listen to the voice that comes from the Blessed Sacrament. Listen. I tell you, he speaks. I tell you, he's real. Tajen kotavin kaliste, that's his sacred heart. The heart of Jesus as it beats in the Blessed Sacrament for you and for me. जेजून सांगलें, संसार सोंपपुर्यान हांव तुमच्या बरोबर आसतलो. That is love. Till the end of the earth, till the end of time. Matthew chapter 28, verse number 19. Until the ends of the earth, end of time, I will be with you. हांव तुज्या बरोबर आसतलो. 19 and 20. That is love. It does not say, I will stay with you if you're very good. I will stay with you if everything is perfect. He says, I will be with you. आणि ताका लागून ताणें कोस्ट वळवळे सोंसले. ताका लागून ताणें झेरबोण घेतलें. ताका लागून मोगाच्या बाबडीनो तुका आनी म्हाका उंड्याच्या रुपान आपले कूड दिवंक जाय देखून ताणें झेरबोण घेतलें. तुका आनी म्हाका उंड्याच्या रुपान आपले कूड शेवंक दिवंक जाय म्हणून ताणें कांट्याचो मुकुट घेतलो. तुका आनी म्हाका उंड्याच्या रुपान मिसाचें बलिदान आमकां दिवंक जाय देखून ताणें कोस्ट आनी वळवळे घेतले. तुका आनी म्हाका सांगात दिवंक आमच्या बरोबर रावंक ताणें आपल्याचे कूड पिसळूंक ताणें दिलें. तुका आनी म्हाका कुरपेन न्हेसोवंक ताणें आपली आंगोस्त्रां काडूंक दिली. ताका लॉस करूंक ताणें दिली. तुज्या आनी म्हज्या मोगा खातीर आमच्या बरोबर रावंक उंड्याच्या रुपान एक ल्हानसो उंड्याचो कुडको कसो आमच्या सांगाती रावंक ताणें अशें घडोवंक दिलें. तुज्या आनी म्हज्या सांगाता रावंक ताणें अशें केलें. तुवें आनी हांवें कितें केलां काय? What have we done to stay with him? He has done all this to stay with us. He allowed his body to be broken. He allowed his head to be crowned with thorns. He allowed his side to be pierced. He allowed his clothes to be stripped. He allowed his friends to run away. He allowed everybody to spit on him so that he could stay with you and he could stay with me. What have we done to stay with him? Mogak mogan zabab diung sai. Love has to be paid back by love. Love has to respond with love. Today, the heartbeat of the heart of God is crying out for that love to be repaid. Who will repay that heart of love with love? कोण या काळजाक मोगान जबाब दितली काय? मोगा जबाबडी नो.
मोगाच्या बाबडीनो सोंपयता तेन्ना भोव म्हत्वाची वस्त. आमी मिसाक वेता, म्हाका दिसता चडशे हांगासर लोक गुडेक आयताराचे तरी मिसाक वेता आसतलीं. थोडीं जाणां दिसा दिसपडी मिसाक वेता आसतलीं. तशें हें आयकून घे, भोव म्हत्वाचें. जूंय जूंय हांव वेता थंयसर हांव हें सांगता. मिसाचेर आनी जेजूचेर आमचो भावार्थ वाडूंक, ताची ओळख आमी घेवंक आनी ताजेशी आमी वचूंक. 1996 ह्या वर्साक 1996 म्हणजे सुमार 29 years बॅक एक आयतारा दिसाक बुएनोस आयरिस म्हणटा त्या गांवांत गांवांत Anybody knows where is Buenos Aires? Yeah? Argentina, capital of Argentina. Argentina देशाची कॅपिटल. थंयसर एका फिरगोरचेंत एक कुमियांव मेळ्ळो वाती मोदें. आनी कोणें वचून फादरीक सांगलें, फादर तें कुमियांव घेतलें आनी जेन्ना कुमियांव अशे भोश्टायल्ले आसतात, कुमियांव इगोर्ज मातेच्या कायद्या प्रमाणे उदकान ताका डिजॉल्व करूंक जाय, उदकान घालून दवरूंक जाय. आनी मागीर जेन्ना तें डिजॉल्व जाता मागीर तें उदक गुडेक गार्डनान बीन घालूंक जाता. कित्याक इगोर्ज मातेचे शिकवणे प्रमाणे as long as there is substance, there is presence. जेन्ना तें उंडो आसता तेन्ना पासून देवाची हाजीरपण आसणें थंयसर आहा. इगोर्ज मातेची शिकोवण. ताका लागून हे ताटान ताणें उदक घातलें पाद्रीन आनी ताबेरनाकलांत तें ताट दवरलें. फुडल्या आयताराक ताणें उगडलें तेन्ना ताणें पळयलें हें डिजॉल्व जावंक ना हो कुमियांव, पूण उलटें म्हळ्यार हें कुमियांव वाडलां, मास जालां आनी इतलेंच न्हय भोंवतणी रगत हांवें उदकांत. तेन्ना हे पाद्रीन बिस्माक फोन केलो आनी बिस्माक सांगलें अशें अशें जालां म्हणून. तेन्ना थंयसर बिस्माचें नांव जॉर्ज मारियो बेर्गोग्लियो. कोणी वळखतात कोण तो? पोप फ्रांसीस. तेन्ना तो थंयसर बिस्म. आनी बिस्मान सांगलें पळय तो कुमियांव भितर दवर, लोक बेश्टो ही मिलाग्र पळोवपाक येतलो, भावार्थ तांचो वाडचो ना, फकत तांकां भितर दवर. आनी भितर दवरलो. भितर दवरले उपरांत थोडे वर्सांनी तरी लोकांक खबर पावली. आनी 2007 ह्या वर्साक एक दोतोर, अमेरिकेचो फांकी एक दोतोर डॉक्टर कॅस्टनियॉन म्हणलोलो, हो दोतोर थंयसर गेलो अर्जेंटिनाक आनी बिस्माशी परवानगी मागली. ताका एक इल्लोसो कुडको दी म्हण सॅम्पल ताजेर चवकशी करूंक, टेस्ट करूंक, कित्याक असले हो शिंगता जायतें हाजेर रिसर्च कोत्ता. 2 वर्सांनी बिस्मान ताका सॅम्पल दिलें 2009 ह्या वर्साक. आनी हो दोतोर कातोल्क तो डॉक्टर कॅस्टनियॉन ताणें हे सॅम्पल हाडलें अमेरिकेक. ताचे 3 वांटे केले. 3 वांटे करून 3 वेगवेगळ्या लॅबांनी धाडले. एक लॅब चलयतालो जुदेव दोतोर, दुसरो लॅब चलयतालो प्रोटेस्टंट दोतोर, तिसरो लॅब चलयतालो एथिस्ट म्हळ्यार देव आसा म्हूण स्वत मानिना तसलो दोतोर. हे 3 दोतोरांशी ताणें धाडले आनी एकामेकाक सांगूं ना तेंकाय धाडलें म्हणून. आनी तेंकां फकत इतलेंच सांगलें, तुमी हें कितें तें मातशें सारकें स्टडी करात, रिसर्च करात आनी मागीर मातसो रिपोर्ट दियात. 2 वर्सां ताणें शिकलें, स्टडी केली, रिसर्च केली आनी 2011 ह्या वर्साक तांणी अमेरिकेक एक प्रेस कॉन्फरन्स केलें. आनी त्या दिसाक हे 3 दोतोर मेळ्ळे पयले फावटी. आनी हे 3 दोतोर मेळटोच तांणी रिपोर्ट कंपेर केले. तांचे रिपोर्ट सारके मॅच जाताले. आनी हे रिपोर्टान मोगाच्या बाबडीनो ताचे संक्षेप हांव तुमकां सांगता, थोडे पॉयंट. पयलें तांणी दोतोर कॅस्टनियॉनाक विचारलें, हो सॅम्पल तुका खंय मेळ्ळा? ताणें म्हळें कित्याक? ते म्हणूंक लागले, हें एका जितो आसतना एका मनशाचें काळीज जें दोगदोगतालें, दोगदोगता आसतना हें कोंचून काडलेलो काळजाचो कुडको. It is the tissue of the heart taken out while the heart was beating and the man was alive. दुसरें ताणें म्हळें हें एका दादल्याचें जो जायतें कोश्टवला मरणाच्या वेळार ताचें सॅम्पलें. तिसरें हें ब्लड ग्रूप AB पॉझिटिव्ह म्हणजे खंयचेंय रगत घेवंक शकता, युनिवर्सल रिसिपियंट खंयचेंय रगत घेवंक शकता. चवथें ताणें म्हळें
हे रोगो हे मांस जे आहा भायल्यान रोगो सुकलेले कशें आहा पूण भितर आमी जेन्ना पळयता आमकां वी कॅन सी व्हायट ब्लड कॉर्पसल्स इनसायड द फ्लॅश. जेन्ना एका मनशाचें मांस वो रोगत भायर काडटा तेन्ना 15 मिनटां भितर सगळें भितर काबार जाता. 15 मिनटांनी. आतां 15 वर्सां उपरांत कित्याक लागून तें मांस पिड्यार जायना कुसोना कित्याक लागून तें भितर रोगतान अजून ते व्हायट ब्लड कॉर्पसल्स तेका म्हणटा आमकां समजून मेळोना. आनी मोगाच्या बाबडीनो निमाणी आनी भोव म्हत्वाची वस्त तांणी म्हळें जी कोण सायन्स शिकल्यात तरणाटे जी कोण आसात इन सायन्स वी स्टडी that we get chromosomes from our parents. 23 chromosome आवयतावन 23 chromosome बापूयतावन मेळटात. Every person gets X chromosomes from the mother. सगळ्यांक X chromosome आवयतावन मेळटात. 23. जर तुका बापूयतावनूय X मेळ्ळ्यो जाल्यार XX तूं चेडूं जल्मता. जर बापूयतावन तुका Y मेळटा XY तूं चेडो जल्मता. हे दोतोरांनी म्हणलें आमी हे सॅम्पल ताजी चवकशी करून आमकां दुसरे तरेन आमकां समजलां हें दादल्याचें म्हणून पूण ताणें म्हणलें आमी जितली चवकशी केल्या ही आमकां समजना की ह्या सॅम्पलान आवयचे 23 क्रोमोझोम आहात पूण बापूयचो एकूय क्रोमोझोम ना. ह्या मनशाक जाचें काळजाचो कुडको तुवें आमकां सॅम्पल चवकशी करूंक दिल्या ह्या मनशाक ह्या संवसारांत बापूय नासलो. सगळे आमी उबी रावया. मोगाच्या बाबडीनो आमचो सोमी आमचो जीव देव आपलें काळीज तुज्या आनी म्हज्या मुखार उक्तें करता. हें काळीज ताचो आवाज तूं आयकूंक प्रयत्न करताय काय? Listen to the heartbeat of love. Listen to the heartbeat of God. When you listen to the heartbeat of God, you will not run away from the cross, but you will run to the cross. When everyone was running away, Mary ran to Jesus. Today, may you have the grace. Kurpa tuka asundi. Yen काळजाचो आवाज आयकूंक मोगाक मोगान जबाब दिवंक. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जथाई सा ओस्त्र्यामध्ये तू सदैवान सदैवचा पूज्य येजू भगेन मरे देवाचे माये आम्हा खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord.